म्हाका सांग केन्ना लागले आग? आग ही लागले म्हाका इला 5 सुमार फोन येयल्लो म्हाका. मी सेक्रेटरीन फोन केलो तेन्ना हांव हांगासर येयलो. फायर ब्रिगेड फोन होता, फायर ब्रिगेड फोन लागना जालो. मागीर लँडलायन केलो, सरान फोन केलो. मागीर हांगा फायर ब्रिगेड येयली. आनी पयले आयला हांगा आग पेट्टा. ओके. हांगासर येयलो, हे उजो पळोवपाक ट्राय केलो, उजो वत पावना जालो. हांगासर येयलो आनी पावलेलो. मागीर गेलो वयर, मागीर तेन्ना सर पावलो. ते हे केले आनी आग बी सगळी हे केली. मागीर फायर ब्रिगेड येयली. आनी बालदी थोडे सरांनी पाणी मारलें आनी हे हाडलें. आमचे फ्रीज बी आहले, खूब फ्रीज आहले, टीवी आहली, ते हाडले. ओके. कशें काय लागले तुका काय? कशें कितें काय कळोंक ना. सर सगळें कितें जालें. संजीत पार्सेकर हांव हांगा आसता. सो टोटल एक अरावंड 25 लॅक्साचो आमकां लुकसाण जाल्लो आसा. भितर आमचे एम्युनिशन आहलेले आनी प्लस गन आहले, ते सगळे मेल्ट जाल्लेले आसा. लॅपटॉप आहलो, सर्वर आहले, सगळो आमचो कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा. ओके. कितें कशें कितें खातीर लागले बी कितें? ना अजून काय खबर ना कशें कितें ते. ओके. कोणाक अशें काय इंजुरी बी? इंजुरीज कोणाक काय जाल्लें ना, फक्त सगळें डॅमेज जाल्लेलें आसा, सगळें मेल्ट जाल्लेलें आसा. ओके.